म्हणून आयज तुम्ही मंत्रालयान मेळपाक आयिल्ले, कितें आसलें काय? आयज आमी रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबूश मोन्सेरात ताका मेळपाक गेल्ले, कित्याक आमच्या थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीचो एक गांव नादोरा गांव, तो एक जुवें आयलँड आसा. तुमी सगळे जाण आयकलां आसतलें, ज्या जाग्याचेर 34 हजारांनी लोक वयता थंयसर चित्रां पळोवपाक, देखावे पळोवपाक. आनी हो बारीकसो एक ल्हानसो जो आयलँड आसा पळय, हेका कनेक्टींग एक ब्रीज आसा. आयज ते असो प्रॉब्लम जाला की लास्ट 5 ते 6 म्हयने जाले हे ब्रिजाचें काम चालू आसा. तो ब्रीज अनस्टेबल जाल्ल्या कारणान थंयसर रिपेर वर्क हे चालू आसा, आनी ताका लागून तो ब्रीज सद्या लोकांक व्हेहिक्युलर ट्राफीक बंद केल्लो. आतां हो 5 म्हयने जाले हो ब्रीज बंद आसतना आतां लोकांनी थंय वचपाचें येवपाचें कशें? लोकांक जर कोण इमर्जन्सी जालें, कोण जर फाल्यां बायल जर प्रेग्नंट आहा, ती डिलिव्हरी आसा, तिका हाडटलो व्हरतलो, कोण सीक आसा ताका हाडटलो व्हरतलो, घरान जर कितें काम आसा, कितें सामान हाडपाक जाय आनी लोकांक डेली ट्रॅव्हल करपाक जाय जाल्यार सद्या पॉसिबल जायना गाडयेन ट्रॅव्हल करपाक, तांकां चलत वयचें पडटा. आनी हेका लागून ह्या ब्रिजाचें ताका आतां ऑलमोस्ट 36 इयर्स त्या ब्रिजाक कंप्लीट जाले आनी तेजी स्टेबिलिटी आहा पळय तितली तो ब्रीज आतां स्टेबल उरलेलो ना. आतां हें काम जालां, तें काम जावन आतां परतें इन्स्पेक्शन जालें, बट लोकांक लागून व्हेहिक्युलर ट्राफिकाक ते अजून ओपन करूंक ना. आनी आमी आतां मिनिस्टरा कडेन मेळपाक गेल्ले, कित्याक ह्या जाग्याचेर एक डिजास्टर जावपाक शकता, कित्याक हो ब्रीज सारको ना. आनी तो ब्रीज इमर्जन्सी लेवलाचेर ते ब्रिजाचें काम हे सरकारान हातीन घेवपाक जाय, PWD डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय. पण तेच्या पयलीं आमी मिनिस्टरा कडेन येयल्ले मागपाक की कलेक्टराच्या थ्रू तें जाता तितले बेगीन तेणी तें इन्स्पेक्शन करचें, तो ब्रीज सेफ आसा ना हेचें कितें इन्स्पेक्शन करून लोकांक मार्ग दाखोवचो, लोकांक सांगचें की हांगांतल्यान तुमी वचपाक शकता ना. आनी मेन म्हटल्यार हांगा जे डिजास्टर जातले काय ना हे तेंच्या टिमीन तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन करून तेंच्यांनी लोकांक सांगचें. आमचो डिमांड इतलोच आसा की हो 36 वर्साचो ब्रीज हो आनी चड काळ टिकपाक शकना. सो त्या जाग्याचेर नवीन ब्रीज जावपाक जाय आनी ते ब्रीज करपाची जी प्रक्रिया आसा, प्रोसेस आसा, तो बेगिनांतले बेगीन चालू जावपाक जाय. आयज आमी बाबुशाक मेळ्ळे, मिनिस्टराक मेळ्ळे, तेणी आमकां आश्वासन दिलां की तो रोखडोच थंय इन्स्पेक्शन करून हाडटलो. आनी हेच्या फुडें आमी PWD मिनिस्टर CM प्रमोद सावंत आसा तेज्याय कडेन आमी मेळटले, कित्याक हांगा एक गांव आसा आनी आमी आयज 2025 सालान जगता. आनी आमचो जो MLA आसा, थिवेचो जो MLA आसा, तेच्या कडल्यान जें काम जावपाक जाय आसलें, लोकां कडेन आतां 10 वर्सां जालीं लोक हो डिमांड करता पुलाक लागून, आनी हांगालो MLA आसा तेजेर लक्ष दिना. आनी फाल्यां आतां तुमी पळयतात सगळी कडेन काल ते दीस प्लेन क्रॅश जाले, कितले लोक गेले, ते पयर पुण्या पूल पडलो, थंय लोक मेले. हांगा आतां ह्याय पुलाचेर अशेंच जावपाक हें रावलां काय? सो हेका लागून आमी चिंतले की हांगा येवन मिनिस्टरा कडेन मेळोन आनी फुडले मिटिंग्स घेवन जाता तितले बेगीन ह्या पुलाचो प्रोसेस चालू करचो. हांगा आमच्या वांगडा गांवांतले लोक आसा, ग्रामस्थ आसा, ते भुरगे जे स्वता आपूण PWDन वचोन कामां करून घेतात, स्वता PWDन वयतात, पंचायतीन वयतात, आमदारा कडेन वयतात आनी फाटल्यान लागलाय काम करपाक. पूण तें काम जशें जावपाक जाय तें दुखलान फक्त रिपेर वर्क जाला आतां, पूण तेजी स्टेबिलिटी तितली ना. हांव मागता तेंच्या कडेन की ते कितें इश्यूज फेस करता पळय हें मातशें लोकांकूय कळचें, कित्याक 2025 सालान आमी जगता, पूण गोंयान आजून परिस्थिती कितें आसा, आमच्या डेव्हलपमेंटाचो स्तर खंय आसा हें मातशें तेंच्यान सांगचें. पूण काय ऑप्शन वाट कांयच ना थंय आनी दुसरी वाट ना. हांव मागता तेंच्या कडेन सांगपाचें. हेचें नांव आमचो गौरेश कारणान आमकां एकूच रोड आहा तो, दॅट वॉज बिल्ड इन 1986. सो ऑलमोस्ट 40 इयर्स ओल्ड जाला. आमी तेजेर एक 2 व्हिलर 4 व्हिलर व्हरताले, पूण एक सडन एक इन्सिडंट जालो आहा तिथं बंद जालो. दॅट वॉज इन फेब्रुवारी. सो फेब्रुवारीच्यान आयज परत आतां तेंच्यांनी काम रिपेर केला, पूण तो ओपन करूं ना. ओपन इन आतां आमकां ते म्हणटा कितें चलत वचा म्हणून. आतां भुरग्यांक व्हरपाक हेका तेका सगळ्यांक हाल जाता आमचे. सो आमचो डिमांड हो पयलींच्यान आसलो की आमकां थंयच्यान एक नवो ब्रीज बांदचो म्हणून. सो तो अजुनूय फुलफील जावना. सो आज आमी ते सांगले तशें भशेन मिनिस्टरा मेळपाक येयले की आमचो जो झोन आसा इट्स अ डिजास्टर झोन, की थंय फ्लड बीत येता. फ्लड येता इन 2019-20 कंटिन्युअस फ्लड, आनी पयलींच्यान फ्लड्स खूब येताले थंयचे, अजुनूय येता. सरावंडींग सगळ्याक चारू वाटेन उदक आसा ते. सो ते आमकां एक आश्वासन मेवळा की सरान आमचे बेगींतल्या बेगीन डिजास्टर ते सगळे इन्स्पेक्शन करून तेजो रिपोर्ट धाडटा म्हणून. सो आमची सरकारा कडेन इतलीच मागणी आहा की आमचो जो ब्रीज आसा तो ब्रीज आमकां एक प्रॉपर ब्रीज, जो व्हेकल आमकां गाडयो हांगा व्हरपाक मेळटा पळय, तो ब्रीज आमकां एक प्रॉपर ब्रीज बांदून दिवचो म्हणून. सो आमची एकूच रिक्वेस्ट आहा. आमी सगळे आयज आमी सगळे लेटर्स कितें आसा पळय आमी प्रोसेसूय केल्लो आसा, थोडो प्रोसेस जो आसा जो आमचो ओन आमी स्टार्ट करून केल्लो आसा. सो तो प्रोसेस मातसो फास्ट करून आमकां बेगींतल्या बेगीन रिलीफ दिवपाची इतलेंच आमी मागता. पूण डेलीचे जे काम आहा ताका सगळें चलतूच करता. आमचो एकूच स्कूल वचप, कामाक वचप सगळें चलत. तो एकूच ब्रीज आसा आनी कांयच कनेक्टिविटी ना. तो एकूच ब्रीज, तेचे वयल्यानूच येवप, तेचे वयल्यानूच वचप, ते खंय आनी दुसरो रूट खंयच ना. स्कुलाक वयपी कामाक भुरग्यांक वॉकिंग करता आतां. हय वॉकिंग करचें पडटा सर. कोणा कडेन 2 गाडयो आहा तो एक ते सायडीक दवरता, एक हे सायडीक दवरता. जेचे कडेन गाडी ना तो चलत येता. आतां तुमी जे पावस आतां सुरू जाला, पावसान भुरग्यांक स्कुलाक वयता ते भुरग्यांक कितलो त्रास जातलो.
आमकां सोड आतां आमकां कामाक वयता, आमी एक बॅगां ते सायडीक दवरता, हे सायडीक दवरता. आतां कितें हाडटले, एक सादें तूं एक 5 किलो तांदूळ हाडटले जाल्यार तुका ते सायडीकसून उखलून ते सायडीक व्हरचें पडलें. सिलिंडर मेन जी नेसेसिटी आहा सिलिंडर प्लस मेडिकल हेल्प. आतां कोणाक जर देव पावून कोणाक जावं नाका पूण जालें जाल्यार कितें करतले आमी तेका? आतां भुरग्यांक एटॅक येता हे कितें तेका खंयचो फाटीर मारून हाडपाचें, फाटीर मारून हाडपाक कितें करपाचें? सरकाराचो कांयच प्रोविजन ना, अजून कांयच प्रोविजन ना आमकां. आनी आतां 5 म्हयन्यांनी आतां रिपेर केला तेका फक्त. जो पयलीं ओल्ड पूल आसलो तेका फक्त मेकअप मारला तेंच्यांनी. ओल्ड आहा तेका मेकअप मारला आनी वयल्यान ते म्हणटा की आतां तुमकां तो यूज करपाक मेळपाना म्हणटा. इन सेन्स तुमी म्हणटा चलोन वचपा म्हणटा ते. अशें कशें आतां पळय आमी ते आतां सांगले पळय तशें आमी 25 जगता. म्हणजे आमी ऑलमोस्ट आतां 50 इयर्स वी आर बॅक. आमी फाटल्यान गेले 50 वर्सां. आमी तशेंच आदिवासी कशें जगपाचें. सो इतलीच सरकारा कडेन मागणी आहा की आतां सगळ्याक ब्रीज बांदता, हे बांदता, आमचोय ब्रीज हो बांदचो आनी आमकां रिलीफ दिवची म्हणून इतलें आमी मागता. म्हणून इमर्जन्सी सर्वीस कशें कितें करतले, म्हणजे जीव धोक्यान आहा कसो? आतां तेंच जायना. आतां पळय म्हाका दिसता हांगा निळकंठाक MLA एक लेटर 2024 केल्लें आसा. तेच्या पयलीं ग्रामसभेची पंचायतीची आहा. सो त्या पंचायतीन ग्रामसभेक रेजोल्युशनां घेतलेलीं आसा पूण आजून मेरेन हेचो फुडलो प्रोसेसूच जायना. आतां एक्चुअली हे ब्रीज इतल्यान काम घेवन ते फुडें वचपाक जाय. आयज आमी तूं पळयता इतले व्हडले हायवे बांदता, येदो व्हडलो जुवारी ब्रीज जालो, थंय ट्वीन टावर जाता, येदें व्हडलें जाता. तो ट्वीन टावर नाका आसतना थंयसर जाता पूण हांगा जावपाक जाय पळय गांवांत तो ब्रीज जायना. हेचो एक मेन कारण म्हटल्यार हांगालो जो MLA आसा पळय तो लक्षच घालिना. आतां हे भुरगे स्वता PWDन वयतात, स्वता काम करून घेतात, स्वता इन्स्पेक्शन करता, स्वता त्या कॉन्ट्रॅक्टराक हेल्प करता. इतले गजाली हे भुरगे करता फक्त कित्याक तांकां प्रॉब्लम जाता म्हणून. MLA थंय रावना त्या वाड्यार, सो ताका तो फरक पडना. सो हें खंय तरी बाबा सुटावो जावपाक जाय. आमचें काम इतलेंच आहा की ह्या लोकांक, आमच्या लोकांक थंयसर जस्टीस मेळपाक जाय, तांकां पूल मेळपाक जाय आनी तेंची सेफ्टी तितलीच इम्पॉर्टंट आसा. आनी तें म्हाका दिसता बाबूश मोन्सेरात तो बेगीनूच हें करून घेतलो आनी मागीर CMI कडेन आमी उलयतले. थँक्यू.